Welcome back to Ingwa News. Undir locals have complained to the Goa Pollution Control Board about severe dust pollution from a shipbuilding company causing health issues. Following the complaint, GPCB inspected the site and assured action. दुल्ला खावपाचो आमी दिसाक 5-6 फावटी जमीन पुसता करो येता बालदेन सामकी आमकां सगळ्यांक थंडी जाल्या मेन तेका भुरग्यांक ल्हान भुरग्यांक येदेशे ल्हान भुरग्यांक 7 म्हयन्याचे भुरगे कितें करपाचें आमी तेंकां सांगलेलें विचारलेलें आमकां कितें तरी आमचो उपाय तरी करा म्हटलें तेंच्यांनी म्हटलें प्लास्टिक बांधून प्लास्टिक बांधून तो प्लास्टिक कवर करून तो भितर काम करता तशें कवर करता मी डस्ट नाही होत पहिल्यान मग कवर करता जे कितें आसा ते रिपोर्टान मध्ये घातलेलं तांकां जे डायरेक्शन वचपाची ती वचची ल्हान भुरगें आसा तेका पयर थंडी जाली ह्या धुल्लान सगळे शीक जाता सगळें घर व्हरून डॉक्टरा कडेन 4 फावटी डॉक्टरा कडेन व्हरून हाडलें तेका 2 फावटी एडमीट केलें तेका कामती कडेन आनी कितें करपाचें सगळें धुल्ल उदक सुद्दां भालदेनचें सुद्दां एक भालदी हाडटा ते भालदेन सुद्दां 4 फावटी पुसता सगळ्याक पुसून कितें करपाचें खंयचो टायम एडजस्टमेंट करपाचो त्या भुरग्याक हें करपाचें काय निवळ करपाचें आमी तिच्यान कांय जायना ती हेची प्रेशराची सगळें हांवेंच करचें पडटा मागीर तेका कोण पळयतलो आनी आमचेर खूब तेंपान भुरगें जालां मागीर कितें करपाचें आमी हो धुल्लो खावपाचो तेंकां आमी सांगलेलें एक फावटी तेणी करता आमकां सांग एक तर आमी खंय तर आमकां कितें तरी एक हें दिया आमची कितें चवकशी तरी करा म्हणून तेंच्यांनी म्हटलें एक म्हयनो पयलें आमी पयलें आनी मागीर आमी आनी खंय तरी गेलीं कोणागेर रावपाक अशें धुल्लाक लागून थंडी जाता म्हणून म्हज्या चेड्याक मागीर परतून येयलीं परतून मागीर तेका हाडला मात थंयच्यान परतून आनी थोडे दिसांनी परतून एडमीट केलें कितले फावटी 4-5 फावटी एडमीट केलें तेका आनी कितें करपाचें धुल्लो खावपाचो आमी केन्ना पासून सुरू जालो प्रॉब्लेम दुल्लाचो प्रॉब्लेम केन्ना पासून 5 महिने जाले लास्टिंग करताना दिसना प्रॉब्लेम दीस रात चालू असता ना एक 6:30 मध्ये सुद्दां कोण करता म्हणल्यार कितें आता दिसभर ते लास्टिंग केलें न्हू आमकां कितें सांज जाता आनी सामकें चरचरीत माती जाता आनी लागता पांयांक आनी तो अशें तो जमीन लागता जाता जाल्यार आमकां भितर तोपाटान वयता आसता न्हू आनी प्रॉब्लेम जावन येता फुडें फुडें ही सुद्दां खोकली येता आनी एक जाणटी मनशां आसा न्हू तेका खूब प्रॉब्लेम जाता म्हाका जर कितें जाल्यार हांव चेड्याक कशें हें करूं म्हाका थंडी जाली जाल्यार आज माझं सारकी हांगा हांव दिसभर पोट बुड्डीच आसता आनी इतले त्रास जाता आनी एक काय अशें म्हणजे एक रेंव येना तशें जाता त्या सुलिकाक प्लेटान दिसता आमी बावडे आमी काडटा त्रास जोडटा तुमी कितें नाका येयलें सरकारा कडेन कितें मागणी तुमची आमचें थंय प्लास्टरींग करप ना हांगा जाल्यार म्हणजे आतां आमकां कोणाक काम मेळटा न्हू आमकां दिसता काम मेळटा लोकांक अशें म्हणजे जाव कोणा तरी पोट भरता तें पूण प्लास्टरींग करता आमकां प्रॉब्लेम जाता तें प्लास्टरींग तेजें बंद करप अशें म्हणटा आमी रेंव घालून ब्लास्टिंग ना ते कितें करता आमकां खबर ना आमकां खबर ना ते कितें करता आमी आजून जमीन पुस्तकी भालदेन सामकी रेंव कशी येता रशनाचेर मारता रशनाचेर तो प्लास्टीक पिशवी लागलें न्ही पूण ती पिशवी तितून तेजें हें जायना कंट्रोल जायना म्हणजे हितून जायना हेजेर भायर येतात ती भायर सरतात न्हू प्रेशराचेर करतकीर तशेंच तेंचें तेंचे आतां कितें करता प्लास्टरींग करपा ना अशें करप आमच्या हितून विचारान नमस्कार आज आमी उणीर आसा आनी उणीर जो विशय आशिल्लो सँड ब्लास्टाक लागून सँड ब्लास्ट म्हणजे घराचे धुल्लो वयता तेका लागून जो विशय आशिल्लो आनी हेल्थ कार्डाचेर विशय आशिल्लो आनी पोल्युशन कंट्रोलाचो अधिकारी येयलो तेणी आसा आनी आपूण तो वेवस्थीत रिपोर्ट करून कन्सर्न हायर ऑथॉरिटी आसा ताका कळयतलो म्हणटा ताणें आनी लोकांक आमी कितें म्हणटा हांगा आमी बंद करून घेवना प्लांट पूण कितें आसा जो विशय आसा जो हेल्थ ग्रावंडाचेर जे लोकांक त्रास जाता ते प्रिकॉशन घेवन फुडले प्रोसेस करपाचे जे हायर ऑथॉरिटी सुद्दां आमी म्हणटा पळय तो रिपोर्ट करतलो ते हायर ऑथॉरिटीन सुद्दां वेवस्थीत एक्ट जावन हे लोकांक हांगसर एफेक्टेड लोक आसा तांकां खंय तरी न्याय दिवचो इतलेंच आमी आयचे घडये सांगूंक सोदता.